आमदार प्रवीण आर्लेकर हांनी चांदेल हासापूर मुखेल रस्त्यार 22 कोटी रुपया खर्चून जावपी कॉन्क्रीट पुलाच्या कामाचं अधिकृतपणानं उक्तावण केलं. या सुवाळ्याक सरपंच बाळा शेटकर, उपसरपंच रुचिरा मलिक, सरकारी अधिकारी आणि थळावे नागरिक वढ्या संख्येनं हजर आशिल्ले. आणि हांगा आमची ह्या पुलाची खूप वर्साची मागणी होती. कारण हांवें पयलींच्या हेच्या प्रमाणे तो त्या लेवलार बांदलेलो ते पयलीं. आता ते ट्रान्सपोर्ट खूप वाडलो, हेवी ट्रान्सपोर्ट हयसर जावपाक लागला. त्यामुळे तो परिस्थिती ते जुन्या पुलाची मातशी कठीण जाली. ती भाईन प्रवीण आर्लेकरान इनिशिएटीव घेवन ती आमची मागणी पूर्ण केली आहे. खूप तेंपार तेणी बरेच प्रयत्न केले. थोडोसो डिले जालो पूण तें काम बरें जालें आनी सगळ्यांनी एक वेळ ब्रीज आसलेलो तो आयज आमी बऱ्यान बरो आयज हांगासर ब्रीज जाता. जो आयज ब्रीज म्हाका दिसता एका चड टायम लागूंक ना. जे आयज तेणी काम केल्लें आसा, स्पिडीन काम केल्लें आसा, जे आयज म्हाका दिसता एका 4 म्हयनेच जातले जे आयज तेजें काम चालू आसा. 4 म्हयन्या भितर तेणी आयज आपलो हें दाखयल्लो आसा. आतां पावसाचोय दीस लागीं पावलेलो आसा. ते पावसा पयलीं अशें हें केल्लें आहा न्हू. 10 दीस आतां आयजसून तेंच्यांनी कॉन्क्रिटींग चालू केल्लें आसा. आनी थोड्या दिसांनी कॉन्क्रिटींग हें जावपाक एटलिस्ट 20 डेज ताका लागता. ताका लागून एज फास्ट जें आयज तेजें काम आसा तें सगळें चालू केल्लें आसा. एज फास्ट तें कंप्लीट करून दितले. इन केस आमकां गरज पडली जाल्यार लोकांक दुसऱ्या रोडाकसून हें आसा म्हाका दिसता तें उदक भरोंकूय शकता दुसऱ्या रोडाकसून. गरज पडली तो रोड बंद करून वयल्यान आमी लायट व्हेहिकल सोडपाक आमी तसो आमी हें केल्लो आसा, प्रोविजन दवरलेलो आसा. जो लायट व्हेहिकल आमी हेजे वचून विथीन 10 डेज एटलिस्ट 10 डेज जाले जाल्यार आमी लायट व्हेहिकल तेजे वचून सोडटले. आनी जो दुसरो रोड आहा पळय तो बंद दवरतले. कित्याक सकयलसून जे आसा आमच्या नदीचें उदक येता ताका लागून तो रस्तो उदकान भरतलो म्हणून. तशेंच आयज बऱ्यान बरें आमच्या ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम केल्लें आसा. जे आयज तोखणाय करपा सारकी जे आयज तेणी हेच फास्ट इतले फास्ट म्हाका दिसता कोण काम करचो ना. जे आयज 4 म्हयन्या भितर काम करून दाखयता आपली स्पिडीन. कित्याक ताका आमी तशेंच डिमांड केल्लो कित्याक पावसा पयलीं तो आमकां हो रेडी करून दिवपाचो म्हणून. जो आयज तो उतराक रावतलो म्हाका दिसता जे आयज तेणी इतलें काम फास्ट केल्लें आसा. आनी असोच लोकांचो सगळ्यांचो म्हाका दिसता जो कोणाक लोकांक त्रास जालो ताका आमी जे सदांच न्ही वस कितें करूंक वयता जाल्यार हांगासर ताका लोकांनी थोडो त्रास सोंसचो पडटलो जो आयज लोकांक जाल्लो आसा त्रास. ताका लागून सगळ्यांक हांव मना काळजांतसून थँक्स म्हणटा जो आयज तुमचो सपोर्ट